अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा झालो सभागृहात बोवाळ। पहिल्याच दिसा अधिवेशनाक सुरुवात जाताच सत्ताधारी पक्ष आणि विरोधी पक्षांमध्ये झालो कडाक्याचो युक्तिवाद। आमदार दाजी साळकार हांणी सभापती रमेश तावडकरांच्या विरुद्ध उलोवन कायद्याचे उल्लंघन केला, हावजाचो अपमान केला असो आरोप आमदार एल्टन डिकोस्ता हांचेर केलो। मात ते म्हणटा आसतना सत्ताधारी पक्षान आमदार एल्टन हांणी सभापतींची माफी मागपाचो इशारो केलो। त्याचबरोबर विरोधी पक्ष खळवळे आणि अधिवेशनातलो भासाभास हाताभायर वचूंक लागलो। हे लक्षात घेता सभापतीन अर्धवरा खातीर अधिवेशन स्थगित केले। उपरांत परत अधिवेशनाक सुरुवात जाताच सगळ्यांचो परत एकदा बोवाळ। सत्ताधारी पक्ष म्हणटा आमदार एल्टन हांणी माफी मागूकूच जाय, मात आपूण चूक मागपाना अशें ठामपणान आमदारान सांगले। प्रश्न करप हो चुकीचो न्हय, त्या खातीर माफी मागपाची गरज ना अशें लीडर ऑफ ऑपोजिशन युरिया आलेमाव हांणी म्हणले। परत एकदा बोवाळ जाल्ल्यान सभापतीन अधिवेशन स्थगित केले। या बोवाळाक लागून बरोच वेळ वाया गेलो आणि उपरांत आयच्या दिसाचे जे मुखेल प्रश्न आशिल्ले, मागीर ते पावर टॅरिफचेर आसूं, न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचेर आसूं वा हेर कांय मुद्दे आसूं, तांकां हातबोट लावप आज अधिवेशनान जालें ना। मात खंय तरी सरकाराची ह्या प्रश्नांची जाप दिवपाची तयारी नाशिल्ली आणि फक्त वेळ मारपाक तांणी भासाभास वाडयलो असो आरोप आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला। We also give suggestions, so they could have heard us, they could have agreed, or they could have told their point of view, and then perhaps we could have given our suggestion and say, you consider this, then you take a decision. But you're shutting us out is something which I feel is very sad and not very democratic. And especially done in Sangle Deshpan, that's done from the ruling benches. That is not a problem. आता स्पीकराचो अपमान जर जालो आणि तो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज एडमिट केली जाल्यार then it becomes the property not of the house, of the privilege committee, and then the process has to begin there. अरे हांगा तू डिसरप्ट करता ताका माफी मागप ना, ती प्रिविलेज कमिटी डिसाइड करतली आनी तो मागना जाल्यार जेलान बसचो पडटलो ताका। हाजे पयलीं आठवले जो आशिल्लो पळय, नारायण आठवले गोमंतकाचो एडिटर, तेन्ना ताका एक दीस भितर बसचो पडिल्लो। तुका याद आहा जाल्यार पळया, शशिकला मुख्यमंत्री आसतना that was a breach of privilege. So breach of privilege has got very clear-cut guidelines, and there is punishment. There is an offence in. I fought a breach of privilege put by Digambar Kamath on me before I became an MLA. I was also summoned here. So ताका process असता, तो करून दिया म्हण तुम्ही। जर तुमकां ताका you want to take him to task because he has done something wrong, you face it. तुम्ही question hour disrupt कसो करता? आणि disrupt करून गोंयच्या जनतेक message कितें की तुमकां आमी जे इश्यूज रेज करपाचे आसले ते तुमकां उत्तर नाशिल्लें, नाजाल्यार तूं म्हाका सांग एनईपीचे उत्तरां काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सेक्रेटरी दिता आनी आज आमी हांगा क्वेश्चन आवराक तोंड बंद करपाचें, भायर बसपाचें, हें कितें? वा यू आर मेकिंग दीस डेमोक्रेसी इनटू अ फार्स, यू आर कन्वर्टिंग डेमोक्रेसी इनटू अ फार्स। आनी गोंयची जनता सुसंस्कृत जनता, हुशार जनता, दे कॅन सी थ्रू दीस। आणि जे कितें मॅच फिक्सिंगां करतात पळय ते सगळें दिश्टी पडटा, कोणा भितर कितें जाता तें कळटलें, थोड्या दिसांनी कळटलें तें। अरे प्रश्न येवपाक जवाब ना म्हणटा कितें हाजे पयलीं जाल्लें आहा। कला अकादमीचो जेन्ना इश्यू आयलो तेन्ना हांव एकलोच थंय वचून बोवाळ मारचो पडलो। कित्याक जावचो पडलो? खूब ताका इतिहास आहा। United opposition now. पळय, युनायटेड दिस इज एन ऑनस्लॉट बाय द रुलिंग पार्टी अगेन्स्ट क्वेश्चन्स, अगेन्स्ट डेमोक्रेसी। तातूंत तूं युनायट जालो आनी डिसयुनायट जालो तातूंत कांय अर्थ ना। They are not, they themselves are disrupting the house. So even if you are with your unity, what you are going to do? You are 7 against them, they are 32. आता याच्या पुढे असेंब्ली तुम्ही बहिष्कार घालचे ना? आम्ही कित्याक घालतले बहिष्कार? कित्या खातीर? आमचो जर इश्यू आहा आमी तुमचे म्हळ्यार येवन सांगतले मरे हो आमचो इश्यू म्हणून। आमी ओगीच बहिष्कार कित्याक घालतले? आनी आमी केन्ना बहिष्कार घाला? एक दीस मणिपुरा खातीर घाल्लो, आनी केन्ना घाला? आनी मणिपुराक जाला तें कित्याक? तो कांड न्ही, कांडूच न्ही तो सगळे जगान गेल्ले हांव वी हॅव ऑल्सो डन इट एट दॅट टायम, वन डे, दॅट्स इट। आनी केन्ना केला आमी? कॉलिंग अटेन्शनाक तुम्ही बरो एक प्रश्न रेज केल्लो भितर एसटीपीचो पळय, कॉलिंग अटेन्शन कितें आशिल्लें, मडगांव आनी फातोर्डेची सिवरेज पायपलायन, ती सिवरेज पायपलायन काबार जाल्या म्हणून बाबू नायक तेन्नाच्यान बोवाळ मारलो।